कुर्ला बायपासार एका कारीचे पेट्रोल सोंपलेलें म्हूण तो कारवालो पेट्रोल हाडपाक पेट्रोल पंपार गेल्लो जाल्यार फाटल्यान तेज्या कारीक एका स्कुटरीचो धपको बसलो आनी स्कुटर चलोवपी इंजर्ड जालो। 108तल्यान तेका जीएमसीत व्हेला, थंय तो सारको आसा म्हणून कळटा। हे वटेन पुलीस पंचनामो करताले, एक्सिडंट कसो जालो तेची सगळी चवकशी करताले आनी तेवटेंतल्यान पंचनामो करतना गाडी मातशें आनी 4-5 वांगडात आयिल्ल्यान स्लो जाली, इतल्यान एका स्लो गाडयेक फाटल्यान येवपी एका गाडयेन धपको मारलो आनी तो मागीर पुलिसे कडेन आर्ग्युमेंट घालूंक लागलो, रातचे तुमी कशें आडयतात काय म्हणून। आनी एक वेळ ताका दिसलें कितें की कोण तरी फ्रॉड बीन आडयता काय म्हणून तो पयलीं भिलो आनी तेणें मागीर कोणाक तरी फोन लावन दिलो आनी पुलिसाक सांगलें की हेज्या वांगडा उलय म्हणून। पुलिशेन ताका कितें आहा तें सांगपाचें सांगलें आनी तें प्रकरण थंयसर निपयलें। हे वटेन ह्या एक्सिडंटाचोय पंचनामो केल्लो आसा। वेरी डेंजरस आई एम सेइंग डेंजरस रोड पे हम काम कर रहे हैं एक्सीडेंट हुआ इसलिए मेजरमेंट ले रहे हैं बट इज दिस द वे दैट यू गॉट द इंस्ट्रक्शन टू स्टॉप द व्हीकल आपने किधर स्टॉप किया था नहीं ऐसे ही सडन ब्रेक इनको मारना पड़ा फिर मैं मारना पड़ा मेरे पीछे कितने तुम डीजीपी को फोन करो इधर देखो कितने गाड़ी दोनों को पूछा था ऐसा आंसर दे रहे हैं डीजी के पास फोन करके मुझे हेलो हाँ ओडवा पुलिस से बात कर रहा हूँ ये वाला कैसे होता है एकदम है मुझे लगा 4 लोग क्या रोक रहे थे मैं किधर भी नहीं देखा भाई ऐसा स्टॉप करके